Friday after Ash Wednesday. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, थांबोन आसतना बोब मार, तूं तुरे सारको तुजो ताळो आयकूं दी. म्हजे पोरजेक आपले गुन्यांव कळय. जाकोबाच्या घोराण्यांक आपली पातकां ओळखूं दी. आपूण सदांच कायद्यान चलपी आनी देवाची समूर्त सांबाळपी पोरजा जाल्ले परी दिसान दीस म्हजे फाटल्यान येतात. म्हजी चाल ओळखूंक सोदतात. म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात. देव लागीं आयलोलो पळोवंक अत्रेकतात. अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास पळोवचो नाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो? तूं परवा करिनाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें? पळयात, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचीच खुशी तुमी पाळतात आनी सगळे तुमच्या रिणकारांक तुमी पिडापीड दितात. उपास करतात त्याच बरोबर तुमी झगडीं आनी उजत करतात आनी दर्यान आसतना दुर्बळांचेर तुमी मुट्टी मारतात. आज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनाचो ताळो कधीच वयर सर्गार पावचो ना. मनशाक दिसभर दूख दिवन मानी भाशेन तकली बागोवन गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत. असल्याक तुमी उपास आनी सोर्वेस्पोराक मानता तसलो दीस म्हणटात. सोर्वेस्पोरा, देवाचें उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो. उंटीच्यो सांकळी मोडात आनी सोंसूं नजो तो भार पेल्यावेलो काडून उडयात. दुमाळो सोंसतल्यांक मेकळी करून सोडात आनी तांच्या खांद्यावयलें जूं मोडात. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक भिराड दियात. विंगल्या मनशाक पांघरूंक दियात आनी तुमच्याच मांसा रोगताच्यांक सांडू नाकात. तेन्ना फांत्या पोरी तुमचो उजवाड पळजळटलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यांत तुमचे प्रमाणीकपण वेतलें आनी तुमचे फाटल्यान सोर्वेस्पोराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सोर्वेस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशीं हांगाच आसां. सोर्वेस्पोराचें उतर. जाबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. काकूट सारा देवा, काकूट करून दाखय. भोव कोनवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचे खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जाबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं ओड्ड्यांत म्हज्या. तीर मोन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जाबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मोनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पापयांक तुजो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशी पातकी परतून येतले सायबा. जाबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. उद्गार. तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसतलो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुआंवाचे शीस जेजू सोरशे आयले आनी ताणें म्हणलें, आमी आनी फारिजेव उपास करतांव, पूण तुजे शीस उपास करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर नवरो आसोसर न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायत.
पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.